नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. स्वताच्या भलायकेची कुयदाद घेवन दुयेंसां पासत पयस रावप जण एकल्याच्या हातांत आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. समाज सुदारक महात्मा ज्योतिबा फुलेक आयज देश तांच्या जयंती निमतान आदरांजली अर्पण करता. गोंय काजू महोत्सवांत गोवा डिपॉझिट रिफंड स्कीम ही कोयराचो विलो लावपा खातीरची यंत्रणा सध्या सगळ्यांचें आकर्शण थारलां आनी गोंयांत पेट्रोल डिझेल आनी लिक्विफायड पेट्रोलियम गॅस म्हळ्यार एलपीजीची उपलब्धता सद्याची मागणी पुराय करपाक फावती असल्याची पुष्टी राज्यांतल्या तेल विपणन कंपन्यांनी केल्या. आतां पुराय खबरो. स्वताच्या भलायकेची कुयदाद घेवन दुयेंसां पासत पयस रावप जण एकल्याच्या हातांत आसा. आतां डायलिसीस, गोडेमूत, मानसीक विकार तशेंच हेर दुयेंसांचें प्रमाण वाडलां. हें सगळें स्वताच्या भलायके कडेन आडनदर केल्ल्यान जालां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. संवसारीक होमिओपॅथी दिसाच्या कार्यावळींत ते उलयताले. होमिओपॅथी उपचार पद्दतीक खूब बरे दीस आसा. होमिओपॅथी दोतोरांनी प्रिव्हेंटीव हेल्थ चॅकअप दवाखाने उगडल्यार लोकांक तांची भलायकी निरोगी दवरपाक व्हड मजत जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. इनोव्हेशन, टॅक्नॉलॉजी आनी रिसर्च बेस्ड हेल्थ कॅर सिस्टम चालीक लागपाक जाय अशें तांणी ह्या वेळार खास नमूद केलें. प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर अँड प्रिव्हेंटीव हेल्थ चेकअप हाजेर भर दिवपाची गरज आसा. द गव्हर्मेंट इज ऑल्सो कमिंग इन द प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर इन बिग वे. ओनली बाय टेकिंग द आयुर्वेदा एज अ फोकस ऑन द सेम लाइन you people can think being a homeopathy as a focus and we can think in the preventive health care because you have the specialization in the homeopathy also in the preventive health care. आणि ही पद्धत आणि ही सिस्टम जी आसा पळय न्ही, आमी म्हणटा आमी रुटीन हेल्थ क्लिनीक घालिना, कोण बरो ना जाल्यार आमच्या कडेन येवचो न्ही, बरो ना जावचोच न्ही म्हणून आमच्या कडेन येवचो. गोंयांत बेगीनूच आयुष खातें स्थापन करतले अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. पर्यटन मळार वेलनेस टुरिजमाक आतां खूब बरे दीस आयल्यात. सायड इफेक्ट विरयत भलायकेच्या उपचाराक लोक आतां प्राधान्य दितात. ताका लागून आयुर्वेदा सयत होमिओपॅथीक लेगीत फुडारात भवितव्य आसा. गोंयच्या होमिओपॅथी शिक्षण घेतिल्ल्या दोतोरांनी फुडलो पदव्युत्तर अभ्यास करचो अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. ही कार्यावळ सांखळे रवींद्र भवनांत गोवा होमिओपॅथी कावन्सील आनी गोवा कामाक्षी देवी होमिओपॅथी महाविद्यालयाच्या जोडपालवान घडोवन हाडिल्ली. गोंय काजू महोत्सवांत सध्या गोवा डिपॉझिट रिफंड स्कीम ही कोयराचो विलो लावपा खातीरची यंत्रणा सध्या सगळ्यांचें आकर्शण थारलां. कोयर माखनान घालो काय पयशे मेळटा हें पळोवन बऱ्याचशा जाणांनी हे विशीं उत्सुकता दाखयल्या. महोत्सवाच्या परिसरांत थाटिल्ल्या ह्या दालनांत कोयराचो विलो कितल्या सोंप्या पद्दतीन जावंक शकता आनी तातूंतल्यान पयशे तर मेळटाच मात पर्यावरण लेगीत नितळ उरता म्हूण ह्या दालनाक भेट दिल्ल्या लोकांनी ह्या वेळार उलयतना प्रतिक्रिया दिल्या. गोंय सरकारचें पर्यावरण आनी हवामान बदल खातें DRS ही यंत्रणा चालीक लावपाचें आसा. पयल्या पावण्यार सुरवेक गोंयची शारां आनी गांवगिऱ्या वाठारांत मेळून 300 परस चड DRS माखनां चालीक लावपाचो प्रस्ताव सध्या सरकारान दवरला. कवचेची बाटली, पॅट, एल्युमिनियम आनी जैव विघटनशील नाशिल्ली पॅकेजींग सारकिल्ल्या कोयराचो विलो ह्या यंत्रणे वरवीं लावपाची मोख पर्यावरण खात्यान दवरल्या. काजू महोत्सवात सध्या DRSची 2 माखनां कोयराचो विलो कसो लायतले ताची प्रात्यक्षिकां दाखोवपाक स्थापन केल्यात. हे खेरीज हँड हेल्ड माखनांचो लेगीत ह्या दालनांत आस्पाव आसा. कोयर माखनान घालो काय 5 मिनटां भितर कोयराची वर्गवारी केल्ल्या मोलां प्रमाण पयशे थेट कोयराचो विलो लावपाक आयिल्ल्या मनशाच्या UPI खात्यार जमा जाता जाल्यार ही यंत्रणा AI पद्दतीचो उपेग करून चालीक लायल्या. सध्या संवसारभर सेंद्रीय शेतकी उत्पादनांची मागणी वाडत आसा. गोंयांतले 80 ते 90% काजू उत्पादन सेंद्रीय पद्दतीन जाता. हातूंत कसलेंच रसायन वापरनात. उत्पादकांनी हे संदीचो फायदो करून घेवचो असो उलो सेंद्रीय काजू उत्पादक आग्नेल बारेटो हांणी केला. काजू महोत्सवात आयज जाल्ल्या तंत्रीक चर्चा सत्रांत ते उलयताले. ह्या वेळार शास्त्रज्ञ डॉ. AR देसाय, काजू उत्पादक विंदेश शिरोडकार, गोंय शेतकी महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ. सुरेश कुंकळकार हाजीर आशिल्ले. काजू महोत्सवाचें उक्तावण शुक्रारा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जाल्लें. फाटल्या कांय वर्सांत संवसारभर कॅन्सरा सारकिल्लीं असंसर्गजन्य दुयेंसां वाडत आसात. पिकांत रासायनीक साऱ्यांचो चड वापर जाल्ल्यान अशें जावं येता. निरोगी जिणे पद्दतीक आनी पोशक अन्नधान्याक संवसारभर प्राधान्य दितात. गोंयांतल्या सेंद्रीय काजू शेतकऱ्यांनी हाचो लाव घेवचो. तांणी आपल्या सेंद्रीय काजूचें योग्य पद्दतीन मार्केटिंग केल्यार तांकां अर्थीक फायदो मेळटलो अशें बारेटो हांणी सांगलें. सरकारान सेंद्रीय शेती कडेन वचपा खातीर धोरणां तयार करचीं. सेंद्रीय उत्पादनां चड दर मेळपाक जाय अशें डॉ. सुरेश कुंकळकार हांणी सांगलें.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. समाज सुधारक आनी कार्यकर्ते महात्मा ज्योतिबा फुलेच्या जयंती निमतान देश तांकां आयज आदरांजली अर्पण करता. 1827 ह्याच दिसा जल्मल्ल्या महात्मा फुलेंनी आपली घरकान्न सावित्री फुले हांच्या सयत बायलांचे शिक्षण आनी सक्षमीकरणाक लढो दिलो. तशेंच जातीय वेवस्था आनी अस्पृश्यता निर्मुलना खातीरूय ती झुजली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन तशेंच गृहमंत्री अमित शाह आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी आयज संसदेंतल्या प्रेरणा स्थळ हांगा तांकां आदरांजली ओंपली. केंद्र सरकारच्या जलशक्ती अभियानाच्या कॅच द रेन मोहिमे खाला राज्य शिक्षण संचालनालयान राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत मुळाव्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी 16 एप्रील ते 30 एप्रील 2026 मेरेन जल पखवाडा म्हळ्यार उदक पंदरस कार्यावळी आयोजीत केल्यात. उदका संवर्धन, पावसाच्या उदकाचें वेवस्थापन आनी उदक आडोवपा विशीं विद्यार्थ्यां मदीं जागृताय करप हो हे मोहिमेचो मुखेल हेत आसा. ह्या निमतान जावपी मुखेल कार्यावळी अश्यो आसात. जल शपथ सगळे विद्यार्थी आनी शिक्षक 16 एप्रिलाच्या पयल्या दिसा आनी उपरांत दर दिसा सकाळीं उदक सांबाळपाचो सोपूत घेतले. शाळा वेवस्थापन समिती म्हळ्यार SMC आनी पालक शिक्षक संघटना म्हळ्यार PTA हांची बसका 18 ते 20 एप्रील मेरेन जातल्यो आनी उदक संवर्धनाचें म्हत्व उक्तें करतले. निबंध, उलोवप सर्त, चित्रकला, क्विज आनी मॉडेल मेकिंग सारकिल्ल्यो सर्ती घडोवन हाडटले. विद्यार्थी जलदूत म्हणून वावरतले आनी शाळेच्या लागसारच्या लोकांक उदक संवर्धना विशीं जागृताय करपा खातीर रॅली वा मोहीम काडटले. ह्या कार्यावळींचे फोटो आनी व्हिडिओ दर दिसा दनपारां 1 वरा मेरेन संबंदीत तालुक्याच्या ब्लॉक संसाधन केंद्राक म्हळ्यार BRCक धाडचे अशें सगळ्या शाळा मुखेल्यांक निर्देश दिल्यात. हे मोहिमेचो निमाणो कृती अहवाल 31 मे 2026 मेरेन सादर करात अशें शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी सांगलां. बायलां आनी चलयांक उर्बा दिवपा खातीर पर्वरी रायझींग ट्रस्ट पेन्ना दी फ्रांस, साल्वादोर दे मुंदो आनी सुकूर ह्या 3 पंचायतींतल्या बायलां खातीर 3 मे दिसा खासा बायलांच्या खेळांचें आयोजन केलां. हे सर्तींत 18 ते 75 वर्सां वयर मेरेन वेगवेगळ्या गटांत सर्ती जातल्यो. बायलां आनी चलयो चडांत चड खेळांत वांटो घेवपाच्या हेतान गांव पातळेचेर ही कार्यावळ घडोवन हाडटात. खेळां वरवीं बायलांक सशक्त करप, तांचो आत्मविश्वास वाडप आनी फुडारपणाच्या गुणांक चालना दिवप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा अशें पर्वरी भाजप महिला मोर्चाची अध्यक्ष उज्वला मांद्रेकार हांणी सांगलें. ह्या सर्तींत चमचो लिंबू, 100 मीटर धांवप, लंगडी, बॉल फेकप, सुयो धागो, 20 मीटर दोरी सर्त, संगीत खुर्ची आनी 20 मीटर चलप हांचो आस्पाव आसा. गोंयांत पेट्रोल, डिझेल आनी लिक्विफायड पेट्रोलियम गॅस म्हळ्यार LPGची उपलब्धताय सद्याची मागणी पुराय करपाक फावती आशिल्ल्याची पुष्टी राज्यांतल्या तेल विपणन कंपन्यांनी केल्या. ह्या संदर्भांत 10 एप्रिलाक प्रकाशीत केल्ल्या प्रसिद्धी पत्रकांत भौशीक क्षेत्रांतल्या तेल विपणन कंपन्यांचो राज्यस्तरीय समन्वयक मधुरेंद्र के पांडे हांणी ही माहिती दिली. ह्यो कंपन्यो पुरवठ्याच्या परिस्थितीर लक्ष दवरून आसात आनी लॉजिस्टिक्स सुरळीत करपाक आनी वितरणाक गती दिवपाक पावलां उखल्ल्यात अशें तांणी सांगलें. 9व्या राष्ट्रीय शालेय खेळां सर्ती खातीर गोंय राज्याच्या 17 वर्स सकयल्या चले आनी चलयांचो क्रिकेट पंगड निवडपा खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान निवड चांचणीचें आयोजन केलां. भारतीय हवामान विभागान आयज कोंकण, गोवा, ओडिशा, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी कारायकलांत उश्ण आनी दमट हवामान उरपाची शक्यताय आसा जाल्यार फाल्यां मेरेन ओडिशा, दर्यादेग आंध्र प्रदेश आनी कर्नाटकांत अशीच परिस्थिती आसूं येता अशें म्हळां. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ले प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 35.4 डिग्री सेल्सियस जाल्यार किमान तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. स्वताच्या भलायकेची कुयदाद घेवन दुयेंसां पासत पयस रावप जण एकल्याच्या हातान आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. समाज सुधारक महात्मा ज्योतिबा फुलेक आयज देश तांच्या जयंती निमतान आदरांजली अर्पण करता.
गोंय काजू महोत्सवांत गोवा डिपॉझिट रिफंड स्कीम ही कोयराचो विलो लावपा खातीरची यंत्रणा सध्या सगळ्यांचें आकर्शण थारलां. गोंयांत पेट्रोल डिझेल आनी लिक्विफायड पेट्रोलियम गॅस म्हळ्यार एलपीजीची उपलब्धता सद्याची मागणी पुराय करपाक फावती आशिल्ल्याची पुष्टी राज्यांतल्या तेल विपणन कंपन्यांनी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.